बॅडमिंटन टुर्नामेंट जातालो आनीक थोडक्यात सांगपाचें म्हणल्यार बॅडमिंटनाची आमकां हांगासर हिस्ट्री आसा आनीक खुबशे भुरगे खेळटाले आनी हांगासर स्पर्धा जाताली म्हाका आतां कुडचड्या पुरुषमाला देवळा आसा थंय एक टुर्नामेंट जातालो आनी आमकां हांगा एक टुर्नामेंट जातालो आनीक बरे बरे प्लेयर खेळोन गेल्ले आसा सहज आमी काल हांगाच्या ऑफिसाक गेल्ले तेन्ना नंदीश वस जो बरो प्लेयर खेळटालो तो आयज सहज म्हणलें की आमचो टुर्नामेंट आसा तेन्ना ताणें म्हणलें की मारुतीच्या देवळा कडेन मेळ म्हणून की आपूण पयलीं खेळ्ळा म्हणून सो असो ही आमची हांगा हिस्ट्री आशिल्ली ह्या ग्रावंडाक आनीक जालें कितें तर 2000 प्रत्येक फावटी 2011-12 सहज आमचे भुरगे हांगासर जमा जाले आनीक अशें चिंतलें की आमकां खेळपाक कितें ग्रावंड ना तर आमचे देवाचें जे शेत आशिल्लें ते शेताक आमी खेळपाची सुरवात करया बॅडमिंटन आनीक अशें बसून आमी 2011 सुरवात केली आनीक 2011 आमी थंय देवस्थानची जी जमीन आशिल्ली त्या जमिनीक आमी देवस्थानाच्या कमिटी कडेन मान्यता घेतली आनी गांवकारांची मान्यता घेवन त्या जाग्यार आमी थोडी माती घालून पयल्या वर्साक मातयेन आमी पेटून आचून आमी ग्रावंड केलें आनी खेळपाक सुरवात केली 2011 आनी तेन्ना आमचे कडेन आशिल्ले जे ह्या टुर्नामेंटाक ज्या हांगासर खेळपाक जे आशिल्ले हांव येता कारण तांकां लागूनच हांव टुर्नामेंट हांगा जाता तातूंत भितर अनूप नायक रितेश गुरुदास नायक सुजय नायक सुशांत नायक रॉय नायक विपिन नायक ईश्वर नायक अमर मापारी शिवाजी फडते दत्तप्रसाद नायक सचिन नायक प्रीतिदास फडते प्रमोद फडते साहिल नायक साहिल फडते आनी गौरेश सावंत आनी अशीं खुबशीं नांवां आसात पूण हे सगळे थंय खेळपाक येताले 2011 गजाली आनी तेन्ना खेळटना तेन्ना सगळो धुल्ल जातालो सो एक विचार केलो की आमी थंय बारीकसो लेयर आमी बदलून थंय कॉंक्रीट घालून फिक्सिंग करून आमी ग्रावंड करचो म्हणून आनी त्या वेळार जेन्ना आमी ग्रावंड करपाचो थारायलो तेन्ना खास करून अनूप लक्ष्मण नायक आनी रितेश नायक जे आसताले ते आतां आमचे बरोबर मदीं ना तेणें इतलो पुढाकार घेतलो की म्हाका दिसता जे चॅम्पियन आशिल्ले ताका आमी रिपोर्ट केल्ले आनी रितेशाक आमी प्रत्येक वेळार त्या वेळार आमी आतां जे खेळटात तेन्ना हांव सगळे भुरग्यांक सांगता की हो जो ग्रावंड खेळटात तो ग्रावंड फक्त रितेश गुरुदास नायक हाजे खातीर जाल्लो आसता तो सामको असो डेडिकेशन कशें घेवन ते ग्रावंडा खातीर काम करतालो आनी काम आमी तो पूर्ण केल्लें तेन्ना PCC घालून आमचे प्लास्टर करून एक सुंदर असो ग्रावंड केलो आनी तेन्ना भुरगे खेळपाक लागले सादारण 6-7 वर्सां भुरगे वेवस्थीत खेळटाले सगळे भुरगे खेळटाले हांवें नांव घेतलें तेच बरी भायले टुर्नामेंट खेळपाक येताले मदीं कितें जालें मदीं कोवीड आयलें आनी कोविडाक एक ब्रेक पडलो आनी खेळपाचें थोडें काम म्हणजे कांय आसलें खेळपाचें अशें थंड पडलें आनी मदीं अशीं 2-4 वर्सां सहज अशी ब्रेक पडला आनी ल्हान ल्हानशे भुरगे थंय खेळटाले टोटल ग्रावंड बंद जाल्लो आशिल्लो पूण भुरगे खेळटाले पूण अंदू कितें जालें की अंदू परत भुरग्यांक एक उमाळ आयलो आनी जीत जाली आनी ताणें खेळपाक सुरवात केली आनी तेन्ना सिद्धार्थ बाब आनी आमी तांकां एक तेंको दिलो की तुमी जर खेळटात जाल्यार आमी तुका सपोर्ट करता आनी ते प्रमाणे सिद्धार्थ बाब आमी उलोवपाक लागले तेणें सांगलें की तुमी जे भुरगे खेळटात त्या भुरग्यांक आपलो हांगासर तुका सहकार्य आसतलें आनी भुरगे वेवस्थीत खेळपाक लागले आतां तेन्ना खेळटा तेन्ना फक्त व्हडलेचे भुरगे खेळटाले अशें ना तर श्रावण वाठार पण शेळड्या कुडचड्या ह्या वाठाराचे भुरगे येवपाक लागले तेन्ना आमकां दिसलें की हांगा भुरग्यां कडेन जोश आसा भुरग्यांक उमेद आसा म्हणून तेन्ना भुरग्यांनी ठरयलें की आमी टुर्नामेंट करतात आनी एक योगायोगान म्हणटात की आमचे आमदार ते हांगासर आयिल्ले कार्या खातीर आयिल्ले तेन्ना सांजे वेळाचेर तेन्ना थंय आमदारान तेंची आमकां भेट दिली आनी आमदारान आमी सांगलें की आमच्या मनाक हांगासर भुरग्यांच्या मनाक टुर्नामेंट करपाचो आसा त्या वेळार आमी टुर्नामेंट करतात म्हणून तर आमदारान सांगलें तुमी फुडें सरात आपलो सहकार्य आसतलें म्हणून आनी ताकाच लागून आमी एक बरो असो टुर्नामेंट आमी ओपन करपाचो येवजिल्लो आसा सविस्तर जी म्हायती आसा ती हांव थोडक्यात सांगता कारण आनी फंक्शन आसा पळय आरती आसा तर 31 जानेवारी 1 फेब्रुवारी आनी 2 फेब्रुवारी असो टुर्नामेंट आसतलो टुर्नामेंट एक्चुअली आमी मोडे दरवाज्यान करपाचो येवजिल्लो आसा आनी आमदार मातसो म्हणटाले की इतली कितें तुमी एक्सप्रेस करता काय म्हणून पूण सर भुरग्यांची उमेद खूब आसा जमलेल्या सगळ्यांक देव बरी सांग आवडून आजच्या हनुमान वॉरियर्स जो बॅडमिंटन टुर्नामेंट ऑल गोवा करून हाडला हे टुर्नामेंटाच्या ट्रॉफी इनॉग्रेशन सुवाळ्याक आमचे मध्ये
साउथ गोवा डेप्युटी अध्यक्ष आणि हे वाठाराचो झडपी मेंबर सिद्धार्थ गांवकर देसाय, तशेंच आमचे हे वाठाराचे सगळे वांगडी, आमचो रुपेश बाब, आमचो रॉय बाब, आमचो ओंकार बाब, तशेंच आमचो सेक्रेटरी देवस्थानाचो, तशेंच आमचो यश बाब, संस्कृत बाब, फुडल्यान आसलेले सगळे आमचे भुरगे, आमचे पत्रकार भाव आणि आमचे हे टुर्नामेंट घडोवन हाडपी तत्वस घेवन फुडें व्हरपी सगळे वांगडी. तर टायम घेना, सुशांतान आतां सांगलां की टुर्नामेंट करपाक जाय, प्रायज मनी अशी आसा ती फुडें व्हरपाक जाय. आनी ऑर्गनायज करता तेन्ना हे भुरगे हेच पाटींनी डेली खेळपाक जाय हें आश्वासन तुमणे घेता जाल्यार आमी तुमकां सपोर्ट करता. टुर्नामेंटाक कितें जाता त्या दिसांनी फक्त टुर्नामेंटूच जाता आनी भुरगे मागीर खंय दिश्टी पडना आनी मागीर परतून एक वर्सांनी परतून टुर्नामेंट दिसता. तुमी सुंदरसो ग्रावंड केल्लो आसा, आमचे मेमरी रुपेश बाबाचे म्हणजे ते हेच्या नांवान देशाच्या नांवान जे केल्ले आसा, तुमी म्हाका दिसता सदांच खेळपाक जाय. सदांच जर खेळपाचें आश्वासन मिनिमम एक 10-15 भुरगे वाठाराचे वा बाकीचे वाठाराचे शेतांत ठेवले जाल्यार मागीर सुशांत सांगता ते करपाक म्हाका कांयच गरज ना. नाल्यार आतां पयला की टुर्नामेंट करता आनी मागीर टुर्नामेंटान तरी मागीर नाच भुरगे खेळपाकूय ना. कित्याक आज तुमचे इतले टुर्नामेंट जाता म्हाका गोंयांत खंय जाता क्रिकेट आनी बाकीचे टुर्नामेंट. सो एनी हांव जावं म्हाका कांय प्रॉब्लम ना, आमी आसाच. पूण म्हाजें इतलेंच हेतू की बॅडमिंटन भितर तुमी खेळटा जशें फाटली सुशांतान यादी काडल्यो, नंदेश सगळं खेळटालो, बाकीचे माने सांगा खेळटाले, आज तुमी भुरगे तयार जाता. सो हे खेळपाक तुमी जाय जाल्यार हो कोट कमी पडटा जाल्यार फाटल्यान सायडीन आनी जागो आहा तोय आमी कोणाकडे मागून तोय आमी 2 कोट करया, नो प्रॉब्लेम. पूण एक लक्षात दवरपाक जाय, टुर्नामेंटा भितर जेन्ना तुमी घडयता तुमी तयारी बाबा फुडल्या टुर्नामेंटाक तुमी तयार जावपाक जाय. आनी तुमी जेन्ना गोंयच्या लेवलाचेर टुर्नामेंट करता जाल्यार तुमकां हांगा हे वाड्यावयल्या लोकांनी भुरग्यांनी प्रायज मेळपा जाय अशी म्हजी अपेक्षा, आमची सगळ्यांची अपेक्षा. त्या खातीर चड टायम घेना, हांव हनुमान वॉरियर्स ऑल द बेस्ट म्हणटा. आनी जे ऑर्गनायझर नांव घेना, सगळ्यांची नांव हांव घेवना, कित्याक आज पासून तुमी सगळे आसा भुरगे, कृतीक म्हणटा सगळ्या परत चड आसा, कृतीक आसत आसता, हनुमान जाल्लो सद्या, तेजेर हांव कांय उलयना. पूण एक लक्षात दवरपाक जाय की टुर्नामेंटाचे कितें आसा आमचो झडपी बाबाचो हांव आसा, आमी कितें करपाचें करया आश्वासन दिता. पूण एक कंडिशनाचेर की टुर्नामेंट जातरी फुडें भुरग्यांनी आमी केन्ना भितर सतत ते सांजच्या टायमार जाता तुमी, पूण सगळे खेळपाक जाय. कारण फुडलो टुर्नामेंटाक विचार मागीर करूंक पडटलो, कांय टुर्नामेंट विचार करना. सो तेन्ना खातीर तुमी सगळ्यांनी भुरग्यांक तयार जावपाक जाय, सगळे भुरगे खेळपाक जाय. आनी जशें आसोशाचो सायडीचो कोणाचो जागो आनी मेवता तांकां मागीर रिक्वेस्ट करून तोय जाल्यार ग्रावंड करपाक तोय आमी करून हांव सिद्धार्थ बाब आमी करून दिता हें सांगून आश्वासन दिता. आनी ऑल द बेस्ट म्हणटा. आनी फुडल्या फाटी टुर्नामेंट जाता तेन्ना हांव म्हणटा की हे फाटी तुमी जिखचे ना अशें म्हणना, मे बी जिखूं शकता. कित्याक सिद्धार्थ बाबा आतां उलयतालो म्हाका सांगलें एटलिस्ट 40-50 एंट्री येता स्टेट लेवलाचेर. हांगा खुबशे कुचड्यावयले भुरगे म्हाका लास्ट टायम 1 वर्स पयलीं आमी जेन्ना टुर्नामेंट केल्लो कुचड्यावयले गोंयचे हेका तो शिरसाट म्हणून जिखलो, तो अशें करून खुबशे भुरगे आमचे आसा खेळटाले. पूण म्हाज्या मनान आसा की तुमी हांगा खेळोन फुडले हेका हे जायना तर तुमी तयार जावपाक जाय. सो हे आश्वासन घेवन परतून एकदां बरी ट्रॉफी येयल्या, आमी सगळे वांगडी जे आसा हे सगळे तुमी सगळे टुर्नामेंटाक बरे भशेन सपोर्ट करतले, हे आमी सपोर्ट करतले हे सांगून तुमी एकदां जमलेल्या देव बरें करूं. थँक्यू व्हेरी मच. गव्हर्मेंट